Psalm chapter 115 verse 15 and 16. सर्ग आणि संसार रचतलो सरीसपोर तुमचेर आशीर्वाद घालू. सर्ग सरीसपराच्या अधीन आसा, पूण पृथ्वी ताणे मनशाक दिल्या. Genesis chapter 12 verse 1 and 2. सरीसपरान अब्राहमाक म्हळे, तुझ्या देशांतलो, तुझ्या दायजा गोत्रामदलो आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर, आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उबसयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो, आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. Matthew chapter 6 verse 21. कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा, थंय तुजें काळीजय आसतले. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोइसेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरीसपोर, तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली, ती रक्ता वर्णाची आसल्यारी ती कापसा बरी धवी जातली. Psalm chapter 115 verse 13. सरीसपरा भियेवन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. John chapter 10 verse 10. सोर येता फकत सोरूंक, जीवशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयला तांकां जिवीत मेळ्ळो म्हूण, बरोवन वमतोंच्या मापान ते मेळ्ळो म्हूण. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इसाकान त्या प्रदेशान बी ओंपले आनी त्या 6 वर्सां 100 वंट्यांनी ताणें लुवले, कित्याक सरीसपरान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. ताचे दन दिर्वें दीस वेता वेता वाडत गेले आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. Psalm chapter 119 verse 101. वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका, कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दितां.